जशें अनिशान सांगले, जो आज प्रेस कॉन्फरन्स आसा ती आमची उत्तराखंडान जे लँड प्रोटेक्शन बील पास जाला, एक्चुअली ते काल जे दीस टेबल जाल्ले ते काल राती हे बील असेंब्लीन तेंच्या पास जाल्लें आहा. आनी ही एक व्हडली गजाल उत्तराखंडाच्या लोकांक लागून, कित्याक ते आपल्या आयडेंटिटीक लागून थंय झगडटा, ते आपले नॅचरल रिसोर्सिसाक लागून झगडटा आनी ते थंय आपल्या जाग्याक लागून आनी आपल्या कल्चराक लागून झगडटा. आनी तांकां तेचो न्याय काल ह्याच BJPच्या डबल इंजीन सरकारान थंय दिल्लो आहा. आमी आयज जर गोंयचे पळयत, जमीन पळयत, आमची गोंयची जमीन जी आसा ती आमची एरिया जर पळयत जाल्यार गोंयची एरिया आनी आमी हेची एरिया पळयत उत्तराखंडाची, जाल्यार उत्तराखंड हे 15 पटीन व्हडलें आसा. 15 टायम्स लार्जर दॅन गोवा. 15 टायम्स, 15 टायम्स. आमची एरिया आसा 3700, जाल्यार तेंची ऑलमोस्ट 55,000च्या वयर आहा. आयज गोंयान जर आमी आयज जर पळयत जाल्यार आमची जमीन दिसान दीस दिल्लीकारांच्या बोल्सान वचत आहा. आमी आयज लँडलेस आनी होमलेस जाला आमच्याच गोंयान. आतां तेन्ना तेंचे आयज जर ते काल जे तेंच्यांनी बील पास केलें तेचें नांव जावन आसा उत्तराखंड उत्तर प्रदेश जमीनदारी डिस्ट्रक्शन एंड लँड रिफॉर्म्स एक्ट 1950 अमेंडमेंट 2025. हे तेंच्यांनी बील काल पास केलें, हे अमेंडमेंट तेंच्यांनी पास केलें. हितून तेंच्यांनी सांगलें की 13 जे डिस्ट्रिक्ट आसा भितरले 11 डिस्ट्रिक्टान, म्हणजे 11 आउट ऑफ 13 हे डिस्ट्रिक्ट आसा ज्या जाग्याचेर एग्रीकल्चर एंड हॉर्टिकल्चर लँड आवटसायडराक घेवपाक मेळची ना म्हणून. आतां आमी जेन्ना आवटसायडर म्हणटाले, आमी जेन्ना भायले म्हणटाले, तेन्ना आमकां एंटी नॅशनल, एंटी कॉन्स्टिट्युशनल, हे भारत देशाचे अगेन्स्ट आसा असले आमकां ज्ञान दिताले. स्पेशली BJPचे सपोर्टर आमकां ज्ञान दिताले. BJPचे मिनिस्टर जावं आमदार आसा ते आमकां सांगताले. जेन्ना हांव अंजुना लँडाचो विशय हांव मायकला कडेन उलयलो ह्याच BJPचो जो आमदार आसा तेज्या कडेन उलयलो तेन्ना तो सांगपाक लागलो की इंडियेन कोणूय खंयसरूय जमीन घेवपाक शकता आनी कोण कोणाक आडोवपाक शकना, असो कायदो करपाक शकना म्हणून. तेन्ना हांवें ताका सांगलेलें की दुसऱ्या स्टेटींतले कायदे वाच म्हणून, कित्याक हांकां खबर आसा फक्त मायग्रंटांची वोट बँक करपाक, जमिनी कन्वर्ट करपाक आनी आपले धंदे वाडोवपाक, आपले बिजनस वाडोवपाक, आपले एसेट वाडोवपाक. हेंच्या कडेन वाचन ना, हेंच्या कडेन भायल्या राज्यांनी कितें चलता कायद्यांचें नॉलेज ना. ताका लागून ताका सांगलेलें. आनी आयज परतून सांगता हांकां, हें तुमच्याच सरकाराचें बील. तुमी वर्ल्ड टूर करतात गार्बेजच्या नांवान, टुरिजमाच्या नांवान. हांव मागता तुमच्या सगळ्यां कडेन, ह्या BJPच्या आमदारां कडेन की तुमी आयज उत्तराखंड वचून तुमचो टूर करा, गव्हर्मेंटाचोच पयसो यूज करा, बऱ्या कामांक यूज करा. वचा थंय, तेंच्यांनी बील कितें घातलां तें पळय आनी कित्याक घातलां तें. तेंच्या CMान डायरेक्ट सांगलां की काल तेच्या स्पिचान तेणी सांगलें की आमी हें जें बील पास केलां ते लोकांचे सेंटिमेंट्स आनी लोकांचे जे इमोशन्स आसा हे चिंतून आमी हें बील पास केलां. आनी हें बील पास करतना तेंच्यांनी लोकांची सजेशन्स घेतली. गांवच्या लेवलार, डिस्ट्रिक्ट लेवलार, तालुका लेवलार, पंचायत लेवलार सगळ्याक वचून तेंच्यांनी हे सजेशन्स घेतली आनी तेंच्यांनी हें बील पास केलें. जर BJPचो डबल इंजीन उत्तराखंडाक जर हें बील पास करपाक शकता जाल्यार गोंयान कित्याक करपाक शकना. आरजीक आमकां भुरगे म्हणटाले, इमॅच्युअर म्हणटाले, हांकां कितें नॉलेज आसा म्हणटाले. आयज आरजी जें कितें हेच्या पयलीं आरजी उलयला प्रत्येक गजाल आयज खरी जायत आसा. ती मायग्रंटांच्या दादागिरीची जावं, गोंयच्या जमनीच्या बद्दल जावं, उदकाच्या बद्दल जावं, नाजाल्यार गोंयच्या नोकरे बद्दल जावं, प्रत्येक गजाल आयज रियल जाता. आनी तशेंच हें बील आयज प्रूव करता जे बरें जालें BJPचोच सरकार आसलो थंय, तो आयज प्रूव करता की हांगा जो BJPचो सरकार आसा तो गोंयकारांक कसो फटयता आनी गोंयचे जमनी काडून दिल्लीकारांक कसो दिता. तुमी जर पळयत जाल्यार विश्वजीत राणे परतो दिल्ली वचत आसता, अमित शाची भेट घेता, आनी कोणाची भेट घेता, आनी तो फक्त गोंयचे जमनी कशें कन्वर्ट करपाक जाय हेचो प्लॅनिंग करता. थंयच्यान तो क्लायंट हाडटा आनी हांगा काडटा, जमनी काडटा, तांकां दिता आनी लँड यूज चेंज करीत रावता. आनी हेंच चल्लां. आनी गोंयचो CM हे सगळें दोळे धापून ओग्गी पळयता. कोण म्हणटा की हेंच्या दोगां भितर पटना म्हणून.
बट आयज जर पळोवपाक गेले जाल्यार गोंयचो सीएमूच विश्वजीत राणेंक फूल सपोर्ट करता अशें जालां. कित्याक थंयचो सीएम जर लँड प्रोटेक्शन बील हाडपाक शकता जाल्यार गोंय कित्याक ना. गोंयची एरिया आसा आमची 3702 स्क्वेअर किलोमिटर. भितरले जर तुमकां आमी जर लँड यूज आमचो आतां सद्या कितें जर सांगपाक गेल्यार तुमकां आयज गोंयान आमच्या 700 हेक्टर जी आसा पळय ती आमची आयलँड ऑफ अंजेदीव आसा पळय तेच्या कडेन. 1,25,000 हेक्टर जी आसा ती आमची गव्हर्मेंट फॉरेस्ट आसा. भितरली 21,000 हेक्टर आसा ती एश्युरीज आनी खाजन लँड आसा. 1,30,000 हेक्टर जी आसा ती लँड अंडर कल्टिवेशन आसा आमची. 75,400 हेक्टर्स आसा ती IDCच्या अंडर आसा. नेवीच्या अंडर आनी आर्मीच्या अंडर 1,200 स्क्वेअर मिटर हेक्टर आसा. आनी 25,000 ते 30,000 स्क्वेअर मिटर जी आसा पळय ही लँड सद्या सेटलमेंटान आसा, म्हणजे एक्झिस्टींग सेटलमेंट आसा पळय तितून. आनी हेतून गव्हर्मेंटाचो रिपोर्ट म्हणटा की हे उरता कितली 40,000 42,000 हेक्टर्स आमच्या कडेन गोंयकारां कडेन उरता. फक्त 42,000 हेक्टर्स. आतां ते 42,000 हेक्टरांतले गोंयचो डिपार्टमेंटाचो डेटा म्हणटा, प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टिक्साचो डिपार्टमेंट म्हणटा की भितरली 31,000 जी आसा पळय ती आमी यूज करपाक शकना फॉर सेटलमेंट. दॅट इज तितून मायनींग आसतले, डंप आसतले, मागीर भितर मार्शी एरियाज आसतले, अशें करून ते आमी यूज करपाक शकना. सो आमच्या कडेन उरता फक्त 1,000 हेक्टर. फक्त 1,000 हेक्टर. गोंयकारांनी हे सिरियसली घेवपाक जाय. लोकांक हे फिगर दिसतले, लोकांक दिसतले की आमी ह्या सरकाराच्या अगेन्स्ट आसा म्हणून उलयता, नाजाल्यार पॉलिटिक्सान आसा म्हणून उलयता. लोकांनी सगळे जे वोटर ते खंयच्याय पॉलिटिकल पार्टीचे वोटर जावं, ते काँग्रेस जावं, BJP जावं, गोवा फॉरवर्ड, आप जावं, MGP जावं, खंयचे RG जावं, खंयच्याय पॉलिटिकल पार्टीचो सगळ्यांनी लक्षांत दवरपाक जाय की फुडले जनरेशन्स टू कम इतली वर्सां जे गोंय आसले तितून आमी 25,000 ते 30,000 हेक्टरान आमचे सेटलमेंट आसले. आनी आतां आमच्या कडेन उरलां ते फक्त 1,000 हेक्टर. आमच्या कडेन 1,200 हेक्टर आमच्या कडेन फक्त सेटलमेंटाक उरलां. सेटलमेंट म्हणजे जे नॉन एग्रीकल्चर आसा ते, हें लक्षांत दवरपाक जाय. सेटलमेंट म्हटल्यार आतां एक्झिस्टींग सेटलमेंट आसा ज्या जाग्याचेर आमी रावपाक शकता ते. हितून दोंगर ना, हितून शेतां ना, जे आतां कन्वर्ट करून थंय रावता दॅट इज सेकंडरी. जर गव्हर्मेंटाचो जर डेटा पळयत जाल्यार हे एक सद्या परिस्थिती आहा. आतां शॉकिंग गजाल, जेन्नाच्यान हो विश्वजीत राणे TCP मिनिस्टर जालो तेन्नाच्यान जी लँड कन्वर्ट जाली ही 2005च्या पयलीं जी लँड कन्वर्ट जाल्ली तेच्या परस आयज ह्या सरकारान 10 पटीन लँड कन्वर्ट केल्या. म्हणजे गेल्या 60 वर्सांक कितें जावंक ना पळय, 50 वर्सांक कितें जावंक ना पळय, तें कन्वर्जन ह्या लास्ट 10 वर्सांक जालें. भितरलें मेजर कन्वर्जन ह्या लास्ट 3 वर्सांक जाल्ल्या. आमच्या कडेन डेटा आसा SMDचो. जर तुमकां पळोवपाक गेले सगळे लँड कन्वर्ट आमचे गोंयचे कितले जाला फ्रॉम 2023, म्हणजे भितर 17(2) आनी 39A हे जे कायदे तेंच्यांनी हाडून अमेंडमेंट करून, म्हणजे आमचो सरकार, आमचो TCP मिनिस्टर कितें करता, गोंय विकपाचे कायदे हाडटा. आनी थंयसर कितें जाता, उत्तराखंड कितें जाता, तेंची स्टेट वाचोवपाची, तेंच्या लोकांचे कल्चर आनी हेरिटेज वाचोवपाचे कायदे जाता. हे सगळे जर तुमी पळयत, हे सगळे जे पेजीस आसा हे सगळे लँड कन्वर्ट जाला. हे कन्वर्जन कितले पेजीस आहा, हे लँड कन्वर्जन. एका पेजीचेर ऑलमोस्ट 10 नांवां आसा. ही सगळी लँड कन्वर्जन ही आतां कोणाची? हे मॅक्झिमम लँड कन्वर्जन आसा पळय, लँड पार्सल आहा ते 50,000, 10,000, 20,000, 1,00,000, 2,00,000 स्क्वेअर मिटरचे लँड कन्वर्ट केल्ल्या. गेले 2 वर्सांक ह्या सरकारान, ह्या विश्वजीत राणेन आनी ह्या BJPच्या गव्हर्मेंटान 20,00,000 स्क्वेअर मिटर, सारकें सांगता जाल्यार 21 आनी आतां हे जानेवारीन जाल्यार 22 ते 23,00,000 स्क्वेअर मिटर जागो तेणी कन्वर्ट केला. कितलो? 22 ते 23,00,000 स्क्वेअर मिटर, 21 to 23 लाख स्क्वेअर मिटर्स. तितून जर आमी पळोवपाक गेले जाल्यार बार्देसान जो कन्वर्ट जाला ही लिस्ट आसा. तालुका वायज खंयच्या तालुकान कितले कन्वर्ट जाल्या ते, जाल्यार पेडणे सगळ्यान चड, म्हणजे ज्या जाग्याचेर मोपा एअरपोर्ट येयल्लो आनी आमी लोकांक परते परते सांगताले की तुमचो गांव तुमच्या कडेन उरचो ना, तुमचे पेडणे तुमच्या कडेन उरचे. आयज थंयचे दोगूय आमदार, एकटो BJP वांगडा आसा, एकटो अर्दो पांय BJP ना. हे दोगूय जाण थंय जागे खावपाक येयलात म्हणून. स्पेशली मांद्रेचो आमदार हो जागे खावपाक येयला म्हणून आमी डायरेक्ट सांगलेले. आनी आयज ह्या पेडण्यान जेन्ना झोनींग प्लॅन येयलो तेन्ना थंय लोकांचो बोवाळ जालो आनी तो प्लॅन रद्द जालो. लोक हॅपी जाले की आमी मुवमेंट केलो, आमचो आमदार येयलो आनी आमी जागे कन्वर्ट करपाचे, लँड यूज चेंज करपाचे बंद जाले म्हणून.
त्या लोकांक सांगपाक सोदता की तुमच्या गांवांत तुमच्या पेडण्यान तालुक्यान ह्या 2 वर्सांक 8 लाख स्क्वेअर मिटर जागो कन्वर्ट जाल्लो आसा. 8 लाख स्क्वेअर मिटर. तशेंच बार्देसान 5 लाख स्क्वेअर मिटर जाल्लो आसा. तिसवाडीन 2.61 लाख स्क्वेअर मिटर जाल्लो आसा. पोंडा 1 लाख स्क्वेअर जाल्लो आनी सालसेटान 3.5 लाख स्क्वेअर मिटर जागो कन्वर्ट जाल्लो. आनी हे सगळे जर आमी घेत जाल्यार ऑलमोस्ट 21 ते 23 लाख स्क्वेअर मिटर जागो कन्वर्ट जाल्लो आसा. ही जाली इतली गजाल. दॅट इज ऑलमोस्ट 250 हेक्टर्स. आमी हा कितलो म्हटलं आमच्या कडेन 1200 स्क्वेअर मिटर सेटलमेंट. आतां जर न्यू लोकांक जर एकोमोडेट करपाक जाय, भायल्या लोकांक जे आवटसायडर ते म्हणटात, आमी म्हणा BJPचे सरकार म्हणटा की राज्या भायल्यान कोण येता ताका आवटसायडर, तशें आमी जेंकां भायले म्हणटा ते भायल्यांक जर एकोमोडेट करपाक जाय आनी तांकां जर व्हडले व्हडले रिसॉर्टां, व्हडली व्हडली हॉटेल, मेगा प्रोजेक्ट, फार्म हावस जर घालपाक जाय जाल्यार तांकां आमचे एग्रीकल्चर आनी हॉर्टिकल्चर लँड कन्वर्ट करपाक दिवचें पडटलें. आनी तेंच आयज सद्या चल्लां. लँड यूज चेंज, गोंयचे जमनीचो लँड यूज चेंज. जाल्यार आतां सद्या जो आमच्या कडेन डेटा आसा तितून लँड यूज चेंजाक जे प्रपोजल आसा दॅट इज 1 crore स्क्वेअर मिटर्स. कितलो? 1 करोड. 1 crore स्क्वेअर मिटर लँड कन्वर्जनाक घातलेली आसा. आतां 2 वर्सांक कितली जाल्या? फक्त 21 लाख. म्हणजे ते 1 कोटी म्हणत जाल्यार फक्त म्हणचे पडटले. 21 लाख ऑलरेडी जाले आनी 1 कोटी आनी जावपाची आहा. जेन्ना 1 कोटी जातलो, 1000 स्क्वेअर मिटर जेन्ना हेक्टर जेन्ना जातली तेन्ना आमच्या कडेन फुडल्या आमच्या जनरेशनाक लागून 1 स्क्वेअर मिटर पासून सेटलमेंट जागो उरपाचो ना. कित्याक हो मॅक्झिमम सेटलमेंट आसा तो भायल्या लोकांक लागून जाल्लो आसा. पयलीं कितें करताले आतां तेंय तुमकां सांगता. पयलीं जेन्ना तुमी लिस्ट घेवन बसताले जेन्ना कन्वर्जनाची, तेन्ना तुमकां सगळ्या डेव्हलपरांची नांवां दिसतालीं, भायल्या लोकांची नांवां दिसतालीं. आतां जर तुमी लिस्ट काडी जाल्यार तुमकां ती भायल्या लोकांची नांवां दिसना. तुमकां दिसता आमच्या गोंयकारांची नांवां. कोण गांवकर आसतलो, कोण फर्नांडीस आसतलो, कोण आनी कोण आसतलो, ती नांवां दिसता. ती कित्याक दिसता? आतां दिल्लीकारांचो पॅटर्न कितें जाला? ते येतात गोंयान, येता लँड ओनरा कडेन एग्रीमेंट करता आनी सगळो लँडाचो जो कन्वर्जन, लँड यूज चेंज आनी परमिशनाचो जो प्रोसेस आसा पळय तो गोंयकारा कडल्यान करून घेता. ते कित्याक करपाक येता? कित्याक फाल्यां अशें जालें की फाल्यां रेव्होल्युशनरी गोवन्स बोवाळ मारतलो, कोण तरी कोर्टान वयतलो, कोण तरी आनी कितें करतलो. हेका लागून गोंयकाराची नांवां फुडें काडून, गोंयकाराक फुडें काडून हे दिल्लीकार सगळे प्लॅनिंग करता. आनी हे आयडिया दिवपी कोण? आमचो TCP मिनिस्टर आनी TCPचो बोर्ड. आयज TCP बोर्ड जो अप्रूव करता लँड यूज चेंज, तितून आयज थोडे अशे मनीस आसा जे दिल्लीकारांक लागून ते स्ट्रक्चरल इंजिनियरींग तांकां कन्सल्टन्सी करतात. म्हणजे एके वटेन तो तेंची कन्सल्टन्सी करता आनी हांगा येता आनी त्याच बोर्डाच्या मिटिंगेक तो बसता आनी तेंचें जें लँड कन्वर्जन घातलेलें आसता तें अप्रूव करता. हें कशें जावपाक शकता? आनी हेका सगळ्याक NOC आसा पळय ती गोंयचो CM प्रमोद सावंत दिता. विश्वजीत राणेंक लँड कन्वर्जनाक जितलो सपोर्ट जाय, हे लँड कन्वर्जन आतां तुमी पळयलां CTP सुद्दां आसा, तेजें एक्सटेंशन जाल्लेलें आहा, तो TCP डिपार्टमेंटान पडटा. पूण एक्सटेंशन दिवपाचें कोणा कडेन आसा? पर्सनल डिपार्टमेंट आसा CMA कडेन. आतां आमी जर म्हणटा हे दोगूय जर एकामेकाक कोत्र आहा, दोगूय एकामेकाक जर पळोवन घेयना, अशे गजाली चलता जाल्यार CM प्रमोद सावंत CTP एक्सटेंशन कशें दिता जें तेजें डिपार्टमेंट आसा. हेच्या वयल्यान इतलेंच कळटा की हांगा फक्त लँड कन्वर्जनाक लागून कायदे जातात. हो सरकार गोंयकारांक अंधारान दवरतात, पिशान काडटा की आमी भायल्यांक जमनी विकपाचें बंद करपाक शकना म्हणून. गेल्या फावटी तेंच्यांनी एक ट्रान्सफर ऑफ रेस्ट्रिक्शन ऑन ट्रान्सफर ऑफ एग्रीकल्चर लँड म्हणून बील काडलें. तितून कितें बरयलां? आतां थोड्यांक दिसतलें की तें बील काडलें आनी आमचे सगळे पॅडी फिल्ड आसा ते वाचले म्हणून. भितर कितें बरयलां? तितून रेस्ट्रिक्शन कितें आहा? पयलीं म्हटल्यार एग्रीकल्चर लँड म्हटल्यार ओन्ली पॅडी फिल्ड म्हणून मेन्शन केलां. हांगा तेंच्यांनी कितें केलां? एग्रीकल्चर प्लस हॉर्टिकल्चर. लोकांनी लक्षांत दवरपाक जाय की हॉर्टिकल्चर मिनींग आमचे काजू, आमचे आंबे, बाकीचे जे आमचे फ्रूट बेरींग ट्रीज आसा पळय ते, आमची जांबळां आसतलीं आनी कितें आसतलें, ही प्लांटेशन. दॅट मिन्स आमचे दोंगर, ऑर्चर्ड लँड. जे ऑर्चर्ड आसा दॅट इज एग्रीकल्चर. नॉन एग्रीकल्चर इज सेटलमेंट. सो एग्रीकल्चरान हें सगळें येवपाक जाय तें ह्या सरकारान हाडूंक ना. तेंच्यान तो कायदो हाडलो आनी तितून कितें बरयलां की
पॅडी फिल्ड हो नॉन एग्रीकल्चरिस्ट कोण आहा तो घेवपाक शकना, भायलो भितरलो काय बरोवंक ना. फॉर युअर नॉलेज, महेंद्र सिंग धोनी इज एग्रीकल्चरिस्ट, अमिताभ बच्चन इज एग्रीकल्चरिस्ट. तशे कितलेशेच बॉलिवूड स्टार, क्रिकेट स्टार स्वताक एग्रीकल्चरिस्ट म्हणटात आनी दुसऱ्या स्टेटीन वचोन लाखांनी स्क्वेअर मिटर जमीन घेता आनी आपलो थंयचो पयसो आहा तो हांगा एग्रीकल्चर आहा म्हणून दाखयता आनी टॅक्स फ्री करता. सिंपल. आनी हेंच ह्या सरकारान हांगा करपाक ह्या बिलान केल्ल्या. आमी ह्या लोकांक परते परते एज्युकेट करता, आयज परतून एज्युकेट करता की आमकां जे तुमी एंटी नॅशनल म्हणटाले, एंटी कॉन्स्टिट्युशनल म्हणटाले, असली बिलां येवपाकूच शकना. इन कमिंग डेज आमी तुमकां एक अवेरनस सिरीज चालू करतले, दुसऱ्या राज्यांतले लँड प्रोटेक्शन एंड लँड सिलींग एक्ट कितें आहा तें तुमकां सांगतले. पूण आयचो जो विशय आसा, जर उत्तराखंड करपाक शकता जाल्यार आमचो सरकार कितें करपाक शकना. आयज तुमी पळयतात मेगा प्रोजेक्टाक लागून प्रत्येक गांवांत आयज ग्राम सभेक लोक जमतात. थोड्या प्रोजेक्टांच्या नांवान व्हडले व्हडले हांगा आंदोलन जाल्लीं आसा. हे कितले मेरेन आमी आंदोलनां करतले, कितले फावट आमी केसी घेतले आनी कितले फावट आमी ग्राम सभेक बसतले. आयज हे दिल्लीकार ग्राम पंचायतीक आपली एक फॅक्टरी कशी वापरता, तांकां जाय ते थंय परमिशन जाता. रोडाचें परमिशन, रोड नासतना प्लॉटिंग जाता, रोड नासतना फार्म हावजां येतात, तांकां बोरवेलां आसा, सगळें तांकां जे जे सोयी दिवपाक जाय सरकारान दिल्ल्या. आमी गोंयकारां कडेन इतलेंच मागता की तुमी ज्या सरकाराक निवडून हाडटा, ज्या आमदारांक तुमी निवडून हाडटा, आयज ते आमदार तुमकां काळोखान दवरता, तुमच्या पासून हे जे गजाली जाता हे लिपोवन दवरता. आनी गोंयकारांनी लक्षांत दवरपाक जाय, जे तुमकां हांवें फिगर सांगला, जर अशी लँड कन्वर्ट जर जाली आनी जे जायत आसा आनी ही जी 1 कोटी स्क्वेअर मिटर जी प्रोपोज केल्ली आसा, जी म्हयन्याच्या म्हयन्या इल्ले इल्ले करून 5 लाख 10 लाख करून तो कन्वर्ट करीत आसा, हें जर जालें जाल्यार गोंयकारा कडेन फुडल्या जनरेशनाक जागो घेवपाक जागो नासतलो आनी रावपाक घर नासतलें. हे लोकांनी लक्षांत दवरपाक जाय. सो हांव वयता वयता ह्या सरकारा कडेन मागता की तेंच्यांनी, हांव मागना तेंच्या कडेन कायदो करून ते करचें ना, पूण मागता तेंच्या कडेन की तुमी एक टूर करचो उत्तराखंडाक. तुमचो डबल इंजीन सरकार आसा, थंय वचपाचो, स्पेशली विश्वजीत राणेंक व्हरपाचो, जो सदांच सांगता की लोदाचो प्रोजेक्ट येयला 2 कोटी स्क्वेअर, 2 कोटीचो प्लॉट, एक प्लॉट 2 कोटी, तो लोकलांक लागून म्हणून जो सांगता पळय विश्वजीत राणे, ह्या विश्वजीत राणेंक पयलीं धाडपाचो, जाय जाल्यार चार्टर फ्लायट करून धाडपाचो, तेका धाडपाचो, ते CTP कोण बसला तेका धाडपाचो आनी थंयचो कायदो कितें आसा पळय TCPचो आनी तेंचो लँड प्रोटेक्शन, हो कायदो कितें आसा तो अंडरस्टँड करपाचो आनी येवपाचो. आनी लोकांक सांगपाचें, लोकांक तुमी काळोखान दवरपाक नाका. आनी आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्स ह्या फुडें जो लँड इश्यू आसा, जो मेजर इश्यू आसा, हो लँड इश्यू घेवन आमी फुडें वयतले. तेजी आमची कॅम्पेन कितें आसतली, आमचो फुडलो प्लॅन, एक्शन प्लॅन कितें आसतलो, हो थोड्याच दिसांनी प्रेस कॉन्फरन्स घेवन आमी तुमच्या प्रेसा फुड्यान मांडटले. पूण आमी लोकां कडेन मागता की तुमचो सपोर्ट आमकां ह्या विशयाचेर जाय. आतां प्रूव जाल्लें आसा की लँड प्रोटेक्शन कायदो, भायल्यांक जमनी घेवपाक आडोवपाक कायदो एसेंब्ली हाडपाक शकता. हे BJPच्या डबल इंजीन सरकारान प्रूव जाल्लें आसा. सो गोंयच्याय सरकारान तें थंय वचोन जर जाता तेंच्यांनी हांगा हाडपाक जाय, नाल्यार आरजी आमी प्रेशर हाडीत रावतले.